सगळ्यांकय नमस्कार. भायर जोर पावस येता, आषाढ म्हयनो येयलो, तेरा पानां सिजन आतां भरपूर खंय थंय पळयल्यार थंय तेरा पानां. थोडे तरणे तेरा पान हाडला आतां हाणून धुवन लायक कोन्न पुसून पळयाचे. हांव आतां गांठी करून घेता आसा. आज लायक हुनी हुनी गांठी बुती कोरया. आतां करून दवरलेले गांठी आनी ताका 2-3 आंबाडे, आंबाडो जावका त्या गांठी बुतीक. आतां ना म्हूण जाल्यार व्हडना, चिंचाम घालायची. आतां एक 2-3 आंबाडो, एक 10-15 बिकंड पुरा धाडान घालता आनी कुकरां भितर 2 सीट काडटा, कुकरा दवरता. तितले भितर मासोल कोरया. हांगा मासला पळयाचे हांव एक वेळा सोयी एक 10-15 गांवची मिरसांग भाजिलेली, एक 3-4 बेडगी मिरसांग भाजिलेली आनी कोथंबरी. कोथंबरी हरवी घाल येता, भाजूनय घाल येता, आमकां कशी जावका तशी. ताजें एक मासोल करून दवरला हांव. मस्त न्हयूं न्हय, लायट खर आसूं अशें. आतां हांव शिजोवन दवरलेली आंबाडो, गांठी, बिकंड एक कैली पुडक्यांक घालता रुंदोवची आनी ताका जावका जाल्यार तितलें मीठ आनी एक 10-25 लोशणे बय सोल काणू चेंचून घेतिलें. आतां पळय मासोलूय करून दवरला हांगा, तेंवूय हाका घालता. गॅस जळयनी हांवें. आतां हें पुराय ओटू करून लायक करून मिक्स करता. हाका गांठये बुतयेक मेन आसचें हो मासोल, लायक तिखसो मिरसो मासोल जावका हाका. चिक चापी जाल्यार रुची ना हें, त्या म्हळ्यार आमी बिकंडय घालता देखून ते बिकंड मागीर शिजून जातना रांदयाची के गोडसाण येवचे चान्स आसा, ते देखून लायक तिखसो मासोल करका. आतां ते आंबाडो, ती गांठी, ते बिकंड, ते लसूण, मीठ, मिरसांग पुराय एक लायक ब्लेंड जावका पळयाचे. लायक खतखत येवन लायक कोन्न मिक्स करून दवरता हांव हांगा. आनी समज चिके फस्ट खतखतान घेवका आनी जी उज्ज सान कोन्न सोडका. उज्ज सान कोन्न ते तांतू भितरी चिरचिर येका ते तेन्ना ते आंबाड्याच्या आमसाण्यांनी सोडता. ते लोशणे पोरंबळांनी पुरो लायक कोन्न सोण लायक चिरचिरी जावन चिके सुकीशी जावन येवका तेन्ना ते सुपर टेस्टी गांठी बुती ती. भायर जोर पावस येतना भितर पळयाची लायक उन उन दळितोय आनी हे गांठी बुती घेवन जेवच्याक आहा सुपर सुपर. आतां हांव धांकून दवर न्हू एक 5 मिनट ताका सम मीठ मिरसांग पुराय लागो सम खतखत येवते. खतखत येवन लायक कोन्न चिरचिर आयले. आतां आमगेली गांठी बुती जायत आयली. आतां हांव एक 4-5 चमचे नारलेल तेल घालता. हें हाजें हायलायट. हें नारलेल तेल घाल्लें कुडलें हाजें एक पोरंबोळू चेंज जाता आनी भारी रुची जाता. तशी चड तिखसाण आसय म्हण जाल्यार तेवे मारून वता तें तेल घाल्लें कुडलें. नारलेल तेल घालका मात्र. हाका तेरा पानाक कसो म्हणटा स्टार ऑफ the monsoon म्हूण म्हणटाचे. आमकां आमची गेल्यांक तो हिरो हे तेरा पानां. हाजेन करना तितले वेरायटीज ना आमी नवें मुद्दो दवर न्हू तळासाणी, पत्रडो, गांठये बुती, गांठये घशी अमके पुरा करता म्हूण ना. आमकां आमची गेल्यार आतां तेरा पान म्हणल्यार सांग हांवें. पळय तुमी पुरा जेन्ना कोण पळयाची तुमकां पुरा जेन्ना काय गोत्त आसतली. सक्कट जेन्ना म्हगेलें हें पेज फॉलो करा. धन्यवाद.